शुभवर्तमान स्नान दा तर्जू आऊं आणि जजू मधलो संबंध या दिसांनी आम्ही सुवर्तन हरेका दिसा मुळले परी ऐकतल्या जजू मनीस जावन जल्मल्ल्या मदें स्नान दा तर्जू आऊं प्रास वर्त दुसरो ना म्हणता पूण तक्षण सर्गींच्या राजांत कनिश्ठ आसुल्लो सयत ताच्या प्रास वर्तो म्हणटा जेजूचीं हीं उतरां समजूंक कठीण साल्वासांवाचे चरित्रेंत येवंकासच्या सोडवणदाराची वाट तयार करचें केरीत वा निर्दिश्ट मिसांव स्नानीक जुवांक आसलें ह्याच मिसांवाक लागून तो वर्तो भोव वर्तो पूण जुवांचें मिसांव तितल्यार संपलें ताका बंदीन गेलो तेन्ना जेजून आपलें मनयारपण सुरू केलें अशें एके रितीन सांगचें तर जेजून हाडलेल्या ह्या सर्गींच्या राजांत सक्रीय रितीन वांटिल्ली जावचें बाग स्नानीक जुवांक चुकलें म्हणयत पूण आमकां जेजून हाडलेल्या सर्गींच्या राजाचो संदेश स्विकार केल्ल्यांक तें बाग फावो जालां बाग जेजून हाडलेल्या सर्गींच्या राजांत सक्रीय रितीन वांटिल्ली जावचें हे दिशेन आमी स्नानीक जुवांच्यागी वर्तीं जाल्यां मातेवू आपली सुवार्ता आपले पवित्र सभे समुदायाक बरयताना तांकां लाभलेल्या भावार्थाच्या देण्याच्या वर्तेपणाक हांगा वत्तू दिता म्हणयत जेजू मुखांत राहिलेल्या सर्गीच्या राजाक विरोधपण आसा म्हणून जेजू स्पश्ट करता जेजू ह्या राजाचेर जुलूम चलता म्हणटा जुलूम म्हळ्यार विरोधपण पयलें जुवांक आनी ताच्या संदेशाक विरोधपण आनी उपरांत जेजूक आनी जेजू मुखांत राहिल्ल्या सर्गींच्या राजाक विरोधपण विविध रितीच्या विरोधपणा मदें सर्गींच्या राजाचीं मोलां उखल धरचें आनी सोमय जेजू क्रिस्ताक विश्वासी रावचें खऱ्या वर्तेपणाचें लक्षण शुभवर्तमान